तुम्हें उषा की उत्तरा अर्थ पूर्ण संधि 20 नवंबर 2022 भवर्था की उषा नी हाँ शांत आनी समाधानी मन घोषण करता लोकाक वा परिस्थितिक मका असंतुष्ट करूँ हाँ सोड़िना हाँ हर एक कष्ट जान वृद्धि जता कित्या देवान मका शांत रवंक सक दिल्या हाँ मुझे जिवीत संतोषान जियोंक विसोन करता मका लायल्या ते फुलोन वेता आनी देवाच्या आंजाच्या पौजाक मुझे झूज झुजोंक सोडता हे मुझे घोषण जावन आसा दैवीक भलायकीची घोषणा म्हजी भलायकी आनी सकत सदांच नवीकरण जावन आसा म्हजे ते आत्म्याची सकत आसा आनी जैत वाडावळ यशस्वी वयर सदांच हांव दैवीक शक्तेन भरून आसा सोम्यान तसो मोग म्हजे ते थीर केला आनी तो म्हाका लांबावक आनी ग्रेस्तकायेचे जिवीत दिवन ददोशी कन्न आसा आमेन हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव गटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस्त जावन आसा हांव सत्यवंत हांव माकलोलो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिव्रत जालां हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां हांव देवातय समृद्द आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रयारी हांव समृद्ध आनी फळाभरीत आसतलो म्हजी पानां सुकची नात आनी जिजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता जिजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जिजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवां जोडून घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कान घेता म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जिजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसोंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गंठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां हांव म्हज्या पपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वाऱ्या भितर रिगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनीक पपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबया बरी म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावूंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथ्याक वाडावळ उलयता म्हजे दांत निज्ज्यो निज्ज्योची आडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातीक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरोवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरसो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचे तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय खबरो न्हिदून पडचे
ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून व्हरता, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान काणान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची अलाजीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवाट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विरेखण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकीची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची विसकत आनी रासायनीक प्रक्रिया समरस आनी समतोलनांत रावूंक आनी पांच जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशाकुडी सस्थीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जिजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।